उतर तुझे ऐको माशेता सोम्या तुका घेऊ गावला लेता वेदी सशील तुझा जेवणान बागेता सोम्या तुझे तया एक वोडता नमा सोम्या नमा तुका जेवणा तुझ्या नृडक माका नमा सोम्या नमा तुका जेवणा तुझ्या नृडक सोम्यानी सायकी भरतो स्पर्शन तुझ्या दैवीक दिव दिवसो मंदिरान तुझ्या येऊन भजन तुझे करसो तुझ्या सहवासांची येवसो सोम्या थंय सदांच कुशाल रवा परतून सांगता कुशाल रवा सोमी लागींच आसा बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आनी पवित्रात्म्या सो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू क्रिस्ता दे मोगाळ भाव भयणीनो आज क्रिस्त येण्यांतलो तिसरो आयतार आनी आज सांब पावल आमकां एक वर तें आपोवणें दिता आपोवणें दिता कितें करूंक सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा सर्व घडीत आनी देवाक अर्घ दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय हें आमी पाळिनांतल्या खातीर आमचीच खुशी केल्ल्या खातीर देव आमच्या संगत आसा म्हणलो भावार्थ आमचे थंय सबाद पटी उणो जाल्ल्या खातीर आनी आमच्या चिंतनांनी आमच्या उतरांनी आमच्या कर्ण्यांनी आमी तें बैलान दाखोवना देवाचो मोग तर भाव भयणीनो सर पातकांची आमी दूख धरया आनी बोगसाणें मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर भयणीनो सोरपदा देव आमची काकळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पाव सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी तुझी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबे काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रेगोन रावता येदो वर्तो सोडवणदार आमकां हाडटा तो अनंत भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां वडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विश्वासान मागता
आमच्या सुम्याचो वता जो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मच्या एकपणा जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचन. सरेस्परचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला, दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, फापसल्ल्या काळजांच्यांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदींत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक, आनी सर्वेस्परेचे कृपेचे वरस परगट करूंक. हांव सर्वेस्परतय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय उल्लासतलो, कित्याक मुकुटां नेटयल्या एका नवऱ्या परी आनी बंगारान शिंगारिल्ले एका व्हंकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रान न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुट लायली. जशी भूंय झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किरलोन वयर सरतात, तशें सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रा मुखार प्रामाणीकपण आनी वाकणी वयर सरशें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें मुझो आत्मा मुझे देवाते संतोषता. मुझो जीव सर्वेश्वराची वडवी गाता, मुझो आत्मा देवा मुझा तारोकाते संतोषान वोडता. कित्याक आपले चरण दासीचे ताणे दयाळ दिश्ट गाली, देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदी म्हणून पासारतल्यो. मुसो आत्मो मुझ्या देवातय संतोषता. शक्तिवंतान मुझे पासून विचित कामां केल्या, भागे बोन जाऊं ताचे दाखयता तो काकुळ आपणाक भेदल्याचे. संत देतावन संत ते पर्याजा देवात संतोषता. दुखेल्या ताणे बऱ्या वस्तूनी भरल्या आनी ग्रेस्तां ग्रित्या हातांनी पाटी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. भिरमो दिसो काकुळ दिसो बुगडास करून आयलो. मुझ्या देवात संतोषता. मुझो आत्मो मुझ्या देवात संतोषता. सा पावलोन तेसोली नगरांक बरिल्ल्या पहिल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो सदांच खुशाली जाया, खलनासतना मागा, सर घडीत आनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसलेल्या तुमचे तां देवाक इतलेंच जाय. पोयत आत्म्याच्या वाटेर अटकाल घालिनाकात, प्रवादीक उतरांची बेपरवा करिनाकात. त्या सकटांची परिक्षा कळ जातस कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळ धरा. खंयच्यायदारांची वायट जावं तें पयस करा. समाधान दिता तो देव तुमकां सव वाटांनी पोयत करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळ्यांच प्राण आत्मो
आनी कूड निर्दोशी सांबाळिल्ले आसूं. जाणे तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी तशें आसता हे तो करतलोस. देवाचें उतर हें. सर्वीस बोराचे अल्लेलुया, सर्वीस बोराचे अल्लेलुया, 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 सर्वीस बोराचे अल्लेलुया, सर्वीस बोरासो प्रेरकत्मो मुझे रक्षा, दुर्बोड्यांक बरी खबर परगटूंक ताणें म्हाका दाटला. सर्वेस बोराचे जे हालेलुया, सर्वेस बोराचे जे हालेलुया, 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 सर्वेस बोराचे जे हालेलुया. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, सांसू प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभार्थ महिमा तुका येसुमिया. देवान दडलेलो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुआ. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मरिफात सुमेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुसलेमांत हांव येजकांक आनी लेवितांक धाडल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्ष ही. हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणालें, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां दडलेल्यांक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयांत तूं कितें म्हणटाय? जुआवन तांकां इजाया प्रवादाच्या उतरांनी जाप दिले. सुमेची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मरतल्याचो ताळो हांव. दडलेल्या मदें थोडे फरीजवांचे पंगडांतले आसले. तांणी जुआवक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाई न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआवन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दिता उदकान, पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हजे उपरांत येता. तरी पूण ताच्या वणांचे कट सुटोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतनियांत योद्द्यानाचे पेले तडीर जुआव स्नान दिवन आसलेल्या कडेन घडलें. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त दे मोगाळ भाव भयणीनो, हीं तिनी वचपां आज आमकां उडास करतात आमच्या जिवीताचो उद्देश कितें. आमच्या जिविताचो उद्देश कितें? देवान आमकां रसोवंक कारण कितें? हें आमच्या मनशा विशयंत आमी समजोवच्या पयलें प्रकृतीचेर एक नदर घालया, एक दिश्ट घालया आनी समजया. देवान हर एका रचनेक एक आकार दिला. आपणें रूग जावं, जड जावं, मनजा जावं, कित्याक रचला तसो उद्देश कितें, त्या प्रमाणे हर एक काकी एक आकार दिला. जावं एक रूख, आमी पळयता एक माड, त्या माडाक एक उद्देश आसा देवाच्या खुशे प्रमाणे देवाची सेवा करूंक. तसो आकार त्या प्रमाणे आसा. फांटे ताका नांत, कित्याक त्या नारळांत उदक आसूंक जाय. ल्हान ल्हान फांटे आसल्यार त्या फांट्यांचेर तर नाल्ल जाले, बोंडे जाले,
तितली सकत तितलें उदक तातूंत मेळना, नार्ल जायना. देखून ताका फंटेनांत ते नार्ल जाता थंयच डायरेक्ट त्या रुखाकच त्या माडाकच ते वंदन आसात. अशें आमी पळयता भाव भयणीनो दुसरें रूख. ताच्या कुशीनच एक आंब्याचो रूख आसल्यार तो माड आनी आंब्याचो रूख एकच तर नात. तांचो आकार एकच ना. कित्याक माडाचो उद्देश दुसरो, आंब्या रुखाचो उद्देश दुसरो. आंब्या रुखाचो आकार त्या प्रमाणेंत आसा, ताचीं पानां त्या प्रमाणे आसात. अशें भाव भयणी आमी नियाळ करून वचूंक जाल्यार हरियेकाचेर आमी नदर घालूं, दिश्ट घालूं जाल्यार हरियेका रुखाक एक उद्देश आसा. उद्देश इतलोच देवाची सेवा करची आनी त्या प्रमाणे ताचो आकार. हरियेका मनज की एक उद्देश आसा. उद्देश इतलोच देवाची सेवा करची, देवाची रचना. देखून हरियेका मनज की आपआपलोच आकार आसा. थोडी मनजाती धांवतात, थोडी उडतात, थोडी उपतात, थोडी उपेतात, थोडी घोंगतात, थोडी दुसरी गायनां गायतात. अशें आमी पळोवन तर विविध तरान जावं मनजाती जावं सुकणी उद्देश आसा, त्या प्रमाणे तांच्या जिवाचो आकार. तर भाव भयणीनो हे गुंडायन आमी अर्थ करून पळय जाल्यार देवाची मांडावळ विचित्र, देवाची मांडावळ विचित्र. कंप्लेन करूंक जायना. हे कित्याक तुवें रचलें? आमी नेणारी. देखून जायते पटी आमी कंप्लेन करता, हे कित्याक अशें, देवान अशें कित्याक रचलां? एक पावटी सैतान देवाची टिका करूंक लागलो. खंय फळां पळोवन देवा हरियेका फळांत भितर बीं आसा, कितले वेस्ट, तितलो जागो तातूंत ना. मातसो तासलें जाल्यार तूं रचणार, तूं जाणार, पूण अशें कित्याक केलें? तातूंत इतलो वेस्ट कित्याक भितर? तें बीं भितर आशिल्ल्यान दृश्टांताक एका पणसांत कितलीं भिकणां, भिकणां नातिल्लीं जाल्यार घरेच आसते आसले. अशें सैतान चिंतून देवाक एक सवाल करता, अशें कित्याक केलें तुवें? हांव जाल्लो जाल्यार हांव सक्कड मासाळीत पळां रचतां आसलो. देवान सांगलें जायत, तूं तुज्या कशे प्रमाणे रस बी नातिल्लें वेस्ट करनातले पळ तूं रस. सैतानाक खुशी जाली, सैतानान रचलें, ताणें एक फळ रचलें, काज रचली ताणें. काजून बी आसा भितर ना. ताणें काज रचून मासाळीत एक फळ रचून देवा लागीं व्हरून गेलो. खंय पळय देवा, हांवें रचलां एक फळ, हातूंत कांयच वेस्ट ना, कांयच वेस्ट ना. सगळी काज मासाळ ती कायत. देव आयकता आनी ताका पळोवन हांसलो खंय आनी एक सवाल केलें, तर ह्या फळांत हांव न्हू दुसरी संतत वाडोवंक जाता? बी ना, ते रचलाय सारकें. सैतान चिंतूंक पडलो, आतां तें सारकें मासाळ फळ हांवें रचलां, पूण हाची संतत कशी उत्पन्न जावची? आतां बी ना, ताची सलवणी ताणें मानून घेवन मागीर एक काजूची बी रचली खंय, आनी ती बी हाडून ते काजूक चिडकायली खंय. देखून काजूची बी ताका पेस्ट केल्ले भशेन आसा. ते सैतानाचें काम खंय? देवाक तो उलोवंक लागलो, टिका करूंक लागलो. हें घडीत न्हय, हें काणी मात्र. तें समजोवच्याक सैतान मनशाक कसेंस नाडटा देवा विरोध वसोंक, देवाचीं कृत्यां वाकरनासतना रावंक. तर भाव भयणीनो देव जाणा कितें रचचें तें. आमी जायते वटी देवाक टिका करचें आसा, गुणगुणचें आसा,
कश्ट येता आसतना हे कित्याक म्हाका कित्याक असलें वजन आमी जायते पटी हें करता हांव भाव भयणीनो. अशेंच एक पटी एक रयत आपल्या कामांत हांव शेतांत काम करून पुरो जावन वाटेन वचता आसतना एका पिंपळाच्या रुखा मुळांत तकली दवरून ताणें इल्लो आराम केलो, रेस्ट करूंक असो तो न्हिदोन आसलो. इल्ली सवकासाय मेळच्या खातीर पिंपळाच्या रुखा पोंदा अशें न्हिदोन आसता आसतना वयर पळयत आसतना पिंपळाची ल्हान ल्हान फळां पिंपळा रुखाची रूख येदो व्हडलो जैतेवन इतलो व्हडलो रूख आनी ताचीं फळां ल्हान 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 आसात. आनी कुशीच्या एका गाद्यांत शेतांत तो पळयता कुवाळ्याची अस्कत वाल व्हडले व्हडले कुवाळे व्होवंक जायनात. तोय मनान चिंतूंक पडलो देव सकट जाणार येदो व्हडल्या रुखार येदीशीं फळां व्हडलीं व्हडलीं फळांत कसलीं जाल्यार पिंपळाच्या रुखार ताका कितें व्होवंक सांगतें ना. येदेशा वालीचेर अस्कत वालीचेर येदो व्हडले कुवाळे ताका व्होवंक सांगतात अशें आपल्या मनांतच भाव भयणीनो तो चिंतूंक लागलो आनी हांसोंक लागलो देव जाणार जाल्यार अशें ताणें कित्याक केलें म्हणून. अशें तो देवाचें कर्तव्याविशीं चिंतून नियाळ करता करता आसतना मनांत हांसता आसतना एक कावळो आयलो आनी पिंपळाचें फळ तो खावंक लागलो. तें खाता खाताना ताच्या बोंजींतलें सुकलें आनी सकलां पडलें आनी तें पडलें ताच्या नाकारच. आनी ताका एकच फावटी तो सैरणाक आयलो आनी म्हणालो देवा तूं सगळो जाणार जर तर येद्या व्हडल्या रुखार पिंपळाच्या ल्हान फळा बदलाक व्हडले कुवाळे ते फळ रसले जाल्यार तुवें आज तें फळ सुकोवन ताच्या बोजींतलें सुकून म्हज्या नाकार पडिल्लें जाल्यार हांव पप्पड जावन वयता आसलो. बापा तूं जाणार म्हूण ताचे दोळे उगडले. भाव भयणीनो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी भाव भयणीनो जायते पटी देवाक टिका करता. हांव आमकां कश्ट येता आसतना हें म्हाका कित्याक हें कित्याक तांकां कित्याक बरें म्हाका कित्याक अशें हांव कितें मिसाक वचना मागणी करिना कितें हांवें वायट केलां. भाव भयणीनो ही आमची सर्वांची चिंताप आनी आमचें उतर. देव जाणार देखून तो कितें फरमायता त्या भशेन जाता त्या भशेन जाता. देखून ताणें सगळें रचलां भाव भयणीनो मनशाच्या बरेपणाक मनशाच्या बरेपणाक. देखून आमकांय कश्ट येता आसतना ताका आमी दुरसोवचें नाका ताका आमी कितेंच म्हणचें नाका. ताका एक उद्देश आसा आमकां अशें कित्याक जाता एक उद्देश आसा एक उद्देश आसा. एक पावटी एक एक्सपेरिमेंट केल्लें एक प्रयोग केल्लो खंय दोगां सुण्यांचेर. दोन सुण्यांक एका गुडांत एक आनी एका गुडांत एक तांणी सुणें एक पेटो घालो दोनी गुडांत एक आनी एका गुडांत पेट्या सांगता थोडे किंट्यो घाल्यो किंट्यो तुमी जाणात आनी एका गुडांत पेटो मात्र ताका किंट्यो घालूं ना आनी सोडलें तांकां थोड्या दिसांक प्रयोग करूंक. आतां कितें जाता तांचें रियेक्शन कितें ताची प्रतिक्रिया कशें म्हणून आनी मागीर तांची ती तांणी सदनां केल्ली तांची स्टडी तांचे तांकां मेळ्ळें तें लिसांव खंयच्या गुडांत पेट्याच्या गुडांत किंट्यो आसात आनी पेट्याक तो सापतात तो पेटो ते सुणें चड शांत आसलें खंय शांत आसलें कित्याक बिजी आसा ताका इल्लो वावर आसा ताका इल्लो काम आसा त्या किंट्या कडेन झगडचें आनी ताका वय बिजी आसा. अनेक सुणें ताका कांय काम ना ताका कांय काम ना सगळो दीस आयिल्ल्या गेल्ल्यांक बऱ्या वायटा सगळ्यांक घोवचें आनी उसां म्हळाय अशें तो खेदाळे रेस्टलेस आसलो खंय अशें तांचे ते प्रयोग रिजल्ट. आमकांय तशें भाव भयणीनो कोणाक सकळ आसा कांय उणें ना कश्ट नात आमी तशें शांती ना समाधान ना कित्याक आमकां कितें करचें कित्याक आमकां रचलां
कितें आमी करचें तें आमकां समजना. देखून आमकांय तशेंच मनशांकय तशेंच देखून कश्ट अनवरां येता आसतना दुर्सनाकात कश्ट अनवर येता तूं असो उद्देश कितें देवान कितें तरी म्हाका ह्या उद्देशा खातीर ताणें केलां म्हणलें आमच्या मनांत आमी हाडया. एक बांदपी घर बांदता आसतना एक आर्किटेक्ट आमी आपयल्यार म्हाका एक घर बांदूंक जाय म्हणटा आसतना ताचें पयिल्लें सवाल ह्या घराचो उद्देश कितें, हें घर कित्या खातीर, हें बांदप कित्या खातीर बांदूंक जाय तें म्हाका पयलें सांग. तें आमी सांगल्यार मात्र त्या उद्देशा प्रमाणे तो डिजायन करता, तो डिजायन करता, बेश्टें करिना. ताका जाणा जावंक जाय ताचो उद्देश कितें आमचो घे म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तशेंच भाव भयणीनो, देवान आमकां कित्या खातीर रचला ताका एक उद्देश आसा. सुर्यो ताणें रचला आनी तो सांगता तूं परतून उदेवन ये. चंद्रमा तो सांगता तूं उदेवन ये. पावसा तो सांगता परतून तूं पावस धाड. हिवे दिसांक सगळ्या काळाक तो सांगता परत परत तोच काळ येवन दी, एका फाटल्यान एक, एका फाटल्यान एक. तर भाव भयणीनो जावं दी रूख जड फुलां फळां, जावं दी मनजाती, जावं दी प्रकृतीची नियमां सकड काळा काळा प्रमाणे देवाच्या कुशा प्रमाणे ताच्या उद्देशा प्रमाणे जावन आसात. कंप्लेन ना, पण आमी समजणी आसली राजांव आसली आमी देवाक दुर्सतांव. तर आज ह्या तिसऱ्या आयतारा क्रिस्त येण्याच्या एक महत्वाचें आमकां एक लिसांव शिकोंक आसा आमी कितें करूंक जाय म्हाका देवान कित्याक रचला म्हणून. देखून हें समजोंक, हें समजोंक आमी सांत पावलान बरयल्ल्या ह्या पत्रांत आमी कितें समजोंक जाय तो आमकां त्या ल्हानशा त्या वाचपांत कितें सकड सांगता तें आमी पळोवंक जाय. पयलें मनांत आमी धरचें उतरां जेजूच्या आमच्या मनांत हाडया. मातेवाचे शुभवर्तमान 20:28 वळ Matthew 20:28. मनशा पोती हेरांक आपले सेवा सक्रेक लावंक न्हय बगर आपणस हेरांची सेवा सक्री करूंक आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवस दिवंक म्हूण आयला. मनशा पोत आमी ताची सेवा करचें म्हणून न्हय तोच आमची सेवा करूंक आयला. तर हे आमच्या मनांत आसूं दी तुमच्या आनी म्हज्या जिवनाचो उद्देश एकच, सेवा दिवची, सेवा दिवची. तर आमी सेवा दिवची खंय? तुमी लायक जावन सेवा दिवची तुमच्याच कुटुंबांत, धर्मीक जावन आमी सेवा दिवची आमच्याच. आमकां खंय एपॉयंटमेंट मेळ्ळां आमकां धाडलां त्या लोकांक. तर आमी हर एकल्यांनी भाव भयणीनो आमच्या जिवनाक एक उद्देश आसा. उद्देश खंयचो? सेवा, सेवा जावं कुटुंबांत, शेजारा, फिरगजेंत, समाजींत खंय जाल्यारय. तर तें आमी मानून घेतल्या उपरांत सांत पावल आमकां म्हत्वाची थोडी जागृतकाय सांगता. हे देशा ल्हानशा त्या वाचपांत त्या चिटींत तेसा लागून बरयल्यांत सात तो आमकां जागृतकाय सांगता कितें आमी करूंक जाय म्हणून. तें आमी एका फाटल्यान एक समजया आनी आमी कितें करचें म्हूण आमी मानून घेवया. सदांच खुशाल जाया तो सांगता, सदांच खुशाल जाया. तर आमकां ताणें कित्याक रचलां, राखलां आनी सांबाळलां? संतोशा खातीर, खुशालकाया खातीर. देखून भाव भयणीनो आमी संतोश पावया. तर पयलें आमी संतोश पावचें म्हाका ताच्या सारकेचें सुरूपय जावन रचलां. एक दादलो जावन एक स्त्री जावन ताणें म्हाका रचलां. देखून पयलें आमी ह्या खातीर खुशाल बरीत जाया, संतोश पावया, संतोश पावया. एक रूख जड जावन एक मनजा जावन ताणें आमकां रचूं ना, आमकां ताच्या सारक्याची स्वरुपाय जावन रचलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून लुकाच्या शुभवर्तमानांत 10:20 जेजू कितें सांगता ताच्या शिशांक, कितें सांगता? तरी पूण देंवसार तुमकां खाल जातात
देखून तुमी संतोष पावनाकात, बगार तुमची नवा सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजून ताच्या शिसांक मिसांवाक धाडिल्ले, मिसांव दिवन तांकां धाडिल्लें अश्यो तुमी करात म्हणोन, आनी ते तांचे मिसांव संपोवन संतोशान फाटी येतात, फाटी येतात. आनी जेजू लागीं सांगतात, जेजू तुजें नांव काडल्यार पुरो सैतान सयत पळोपळ घेता, सैतान सयत पळोपळ घेता, अशें ते संतोशान खुशाल बरी जावन जेजू सांगतात तुज्या अशें सगळें आमी केलें म्हणून. पूण जेजू तांकां कितें सांगता, त्या खातीर तुमी संतोश पावनाकात, खुशाल जायनाकात. खुशाल जायात तुमचें नांव सर्गार बरयल्लें आसा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें गरजेचें भाव भयणीनो, हें गरजेचें. आमी ह्या संवसारेचे नागरीक न्हय, आमी सर्गींचे नागरीक. देखून आमी संतोश पावया. आमकां सगळ्यांक हेंस भाग फाव केला, सगळ्यांक आमकां आमचें नांव सर्गा राजांत बरयलां. देवाच्या त्या बुकांत आमी ताची भुरगीं म्हणून बरयल्लें आसा. ह्या खातीर आमी संतोष पावया. दुसऱ्यान सांग पावलो आमकां कितें सांगता, कळनासतना मागात, कळनासतना मागात म्हणून. तर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 26व्या वळ अध्यायांत 1:30 वळींत जेजू आमकां कितें सांगता, जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्कत. कळनासतना मागा म्हूण सांग पावल आमकां सांगता, कळनासतना मागा. तर कळनासतना मागचें कित्याक, आमची कूड ह्या संवसाराची. आमी संवसारांत आसा, पूण आमी संवसाराची न्हय. आत्मो देवाचो ताचे सारकेचें स्वरुपाय जावन ताणें आमकां ताचो आत्मो ह्या अस्कत कुडींत ताणें आमकां घाला. तर कूड संवसाराची कुशी करूंक, संवसारा कुशीन वडटा आसतना देव ताची कुशी करूंक आमच्या आत्म्यान थंय वडटा. तर ही वड संवसारा थंय, ही वड देवा थंय. तर आमचे थंय भाव भयणो ही वडणी पुल आसा. तर अशें आसता आसतना दोनी कुशीन आमी वडता, आमकां वडटा जाल्ल्यान तर खंयच्या कुशीन आमी वेता, हें गरजेचें, हें गरजेचें. कूड अस्कत, आत्मो तयार आसा वय. तर आमी कळनासतना मागचें म्हळ्यार, आमकां दिल्लें तें राजाव, आमकां शिकयलें तें सत आमी मनांत धरून आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवचें, आनी अशें आमी जिवचें. कळनासतना मागचें, कळनासतना देवा तें एकवट आसचो. मागणें म्हळ्यार आमचे थंय देवा थंय एक कम्युनियन, एक फेलोशीप, एकवट, एकवट. एक जड या रूख जमनींत, त्या भुमींत आपलीं पाळां रमोवन ना तर त्या भुमींत रावन ताका ती सकत येना. तें उदक, तो ईट ताचें थंय येना, फळां दिवंक शकना. जर तर तें झाड आमी हुमटिलें आनी तें कुशीन दवरलें, तें सुकता. त्या झाडाची बोब कसली, भगणां कसली, म्हाका त्या भुमींत एकवटोंक जाय. तशेंच भाव भयणीं, आमी जर तर देवा तें एकवट ना, फळ दिवंक आमी शकना, सुकता, आमचे थंय ती कुरपा येना, जाणवा येना, राजांव आमकां ना, अशें आमी हातूंत सुकोन पडटा, फळ दिवंक शकना. देवान आमकां रसुल्लो तो उद्देश आमी जारी करूंक शकना. देखून कळनासतना मागात म्हण तो आमकां सांगता. तिसऱ्यान तो सांगता, सर्व गडितांनी देवाक अर्घां दिया. सर्व गडितांनी देवाक अर्घां दिवया. सर्व गडितांनी अर्घां दिवंक जाता. आमी जर तर शिकासांव, हें आमकां कश्ट आयले, एक्सिडेंट जाले, हें आमी भुकेन आसांव, कश्टांत आसांव, ह्या वेळार आमी अर्घां दिवची आमच्या कश्टां खातीर. सांग पावलो तें सांगना, सर गडितांनी देवाक अर्घां दिया म्हणटा. सर गडितां खातीर देवाक अर्घां दिया म्हूण सांगना.
सर गडीत आनी म्हणजे हांव कश्टांत आसा जाल्यार हांव एक सर न्हय. त्या कश्टांच्या वेळार देव म्हज्या सांगात आसा, कित्याक ताणें म्हाका रचला तर अनाथा बरी तो आमकां सण वसना, तर हांव कश्टतनाय तो आसा, हांव भुकेतनाय तो आसा, हांव पिडेंत आसतनाय तो आसा. अशें भाव भयणीनो जर तर आमी देवाक अर्घां दिनाव असल्या घडितांनी कश्टांच्या वेळार आमी देवाक अर्घां दिनाव तर तो आमचे थंय एकवटन ना, आमी ताचे थंय एकवटन ना. जेजू कश्टलो, कुरीस वावयलो, मळ्यान मागतना रगत गमयलो, त्या वेळारय ताणें कितें केलें? मागणें केलें. बापा थंय तो एकवटन रावलो. अशें तें कश्ट सोसूंक ताका तांग मेळ्ळी, तो कुरीस व्हावूंक ताका तांग मेळ्ळी. कुरसार प्राण काडटा आसतना बापा तुजी कुशी जावं म्हजी न्हय, सक्कट संपदल्या आतां बापा तांकां बक्षी तें कितें करता म्हणान अशें सांगूंक ताका जालें. कारण एकच, कळनासतना तो मागतलो, कळनासतना तो मागतलो. देखून हें तो पावल सांग पावल आमकां उडास करता. तर आमच्या जिणेंत भाव भयण अशें आमी करूंक जाय, अशें आमी करूंक जाय. चवथ्यान सांग पावल आमकां सांगता, पवित्र आत्म्याची वाटेर आडकळी हाडी नाकात, पवित्र आत्म्याच्या वाटेर आडकळी हाडी नाकात, पवित्र आत्म्याच्या वाटेर आडकळी हाडी नाकात. आमी कशें हाडटा? आमचें तें आसा संवसारी स्पिरीत, बौतिजमांत क्रिजमांत हरएक सक्रमेंत आमी घेता आसतना नव्यान परत परत देव आमकां पवित्र आत्म्यान भरता, पवित्र आत्म्यान भरता. कारण एकच, आमी संवसारांत आसावं संवसाराची न्हय. संवसारी जाणवाय वापरल्यार आमकां देवाची मांडावळ ताचो उद्देश आमी समजूंक शकना. देखून पवित्र आत्मो जेजून बसयल्या प्रमाणे पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमी कितें उलोवचें, कितें सांगचें, कितें करचें म्हूण तुमकां तो समजायतलो. जें कितें हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा तेंय तुमकां अर्थ जावंक जाणवाय दितलो, आनी जें कितें हांवें सांगनातलें आसा तेंय तुमकां कळीत करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो, ही बसवणी जेजून केल्ली आसा पवित्र आत्म्यान आमी जिवचें. जर तर पवित्र आत्म्याच्या वाटेर आमी आडकळ हाडली, ताचें उतर ताचें प्रेरण आमी मानून घेवंक ना, तर आमी संवसारी आत्म्याक संवसारी स्पिरिताक पयलो वयलो जगो आमी दितां, तर आमी संवसारांत आसा संवसारी मनशां बसनच आमी जियेतले. हांव कित्याक संवसारी मनशां बसून जिवंक आमकां आडकळी कांय ना, ताळण्यो सोड. देवाच्या कशा प्रमाणे जिवे जाल्यार आमकां आडकळी सोड, ताळण्यो सोड. देखून पवित्र आत्मो आमकां हें सगळें करता, पूण देवाचो एक बरो गूण ताच्या मोगाचो जावन आसा आमकां ताणें स्वातंत्र दिलां. तूं आमच्या फाटल्यान रावान आमकां अशें कर तशें कर म्हणून तो आमकां सांगना. ताणें आमकां जाणवाय दिल्या, गिन्यान दिल्या, राजांव दिलां, स्वच्छ केलां, आनी तें पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमी तें जाणा जावन विसवण करची आमचें काम. जें आमी बरें विसतांव बरें येतलें, जर वायट विसतांव वायट जातलें. पूण देव आमकां हेंस कर तेंस कर म्हूण सांगना. एक पावटी ताणें आमकां सांगलां हें सत, हें राजांव, तें आमी मानून घेवचें, तें आमी मानून घेवचें. देखून आडकळी जर तर आमी हाडटा तर आडकळीक आमी संपण न्हू, त्याच भशेन आमी जियेता. देखून भगवान पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या चिटींत चवथ्या अध्यायांत तिसाव्या वळींत कितें सांगता? देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा. तुमी आपणाचें म्हूण कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर पवित्र आत्म्याचें मन दुखय नाकात. तर आमी निश्चय करया, आमच्या चिंतनांनी जावं दी, आमच्या उतरांनी जावं दी, आमच्या कर्णांनी जावं दी, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आमी विरोध वसना म्हणटा बसवणी करी. हे आमी केल्यार आज रितीर जावन घरा वयता आसतना आमी नवी रचना जावन वयता, पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून वयता, आनी आडकळींचेर जैत व्हरूंक आमकां साद्य जातलें देवाच्या कृपेन. पांचव्यान भगवान पावलो आमकां सांगता, प्रवादीक उतरांची बेपरवा
करिनाकात, प्रवादीक उतरांची बेपारवो करिनाकात. प्रवादी भाव भयणो आमच्या जिवनांत आसात येतात. पोरण्या टेस्टामेंत जायते प्रवादी आयिल्ले. जगवण दिवंक लोकांक प्रवाद ताणें केलो म्हणजे मुखार कितें घडटलें तें तो सांगूंक. अशें तुमी बरे जिणे जियेना जाल्यार तुमकां अशें घडटलें. सोडवणदार येतलो, सोडयतलो, अशें जायते बसावणी केल्ले आसा, जायतो प्रवाद केल्लो आसा. तो प्रवाद आमच्या जिणेंत आतां आमी पळयता सकड खरें जालां. देखून आतां आमी जिवोचीं, आमकांय एका आनी एका तरान प्रवाद मेळटा, दुसऱ्या तरान शिकोवण मेळटा, जागवण मेळटा. तर भाव भयणीनो, खंयच्याय तरांचें प्रवादपण आमकां दिलां जाल्यार तें आमी कुशेन करया. दुसऱ्यांक जागोवंक आसा जाल्यार, दुसरी आमकां जागयतना प्रवादपण आमी करता आसतना अशें न्ही तशें म्हूण सांगता आसतना आमी मानून घेवया. प्रवादीक उतरांची बेफरवा करिनाकात म्हूण तो आमकां सांगता. सव्यान तो आमकां सांगता, परिक्षकन बरें तें सांबाळून दवरा. बरें खंयचें, वायट खंयचें, परिक्षा करा, परिक्षा करा. जो हांवें बरयल्ली पयली चीट, चवथो अध्याय पयलें वाक्य. मोगाचेणो, हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पाथये नाकात. प्रेरक आत्मे देवा तावन आयल्यात म्हूण पळयंक तांची परिक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार पडकिरे प्रवाद भरल्यात. परिक्षकान पळया. त्या उतरा प्रमाणे आयच्या संवसारांत जायते जण फडकिरे प्रवादी येतात. फडकिरे प्रवादी जायते ते आमकां आयकताना ते सत म्हूण दिसता. आनी थंय वचून तांकां आयकल्या उपरांत, ताणें सांगिल्लें केल्या उपरांत फटोवन आमी पडटा. हांव फटोवन आमी पडटा. हांगा सुरे तरे घेवची कितलीं जाणां आमकां सांगतात, साक्ष दितात. फादर, हांव थंय गेलो, थंय गेलीं, आनी ताणें म्हाका अशें सांगलें, तशें सांगलें, आनी सक्कड ताणें सांगिल्लें केल्या उपरांत आतां म्हाका समजलें तें सक्कड वायट, सक्कड वायट. आतां परत हांव रितेरेक आयलां, आयल्या बरें खुमसार जावच्याक आनी नव्यान म्हजी जिणी सुरू करच्याक. आनी कोणाचें पथ्य ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो, कोणीय कितें सांगता जाल्यार पयलें परिक्षकान पळया, परिक्षकान पळया. एक रूख तो बरो या वायट म्हूण समजचें जाल्यार ताची फळां या फुलां पळयात. सातव्यान सांपावल आमकां सांगता, वायट खंयच्याय तरेचें जावं पयस करा. खंयच्याय तरेचें जावं, वायट तें वायटच, बरें बरेंच. देखून इल्लें या चड, वायट तें वायटच. देखून खंयच्याय तरेचें वायट आसा तें पयस करा म्हूण तो सांगता. देखून म्हणण्याच्या बुकांत सवदेव्या वळींत, सवदेव्या अध्यायांत सोळाव्या वळींत आमी कितें आयकता. हांव शाणो मनीस जागृत आसता आनी वायटा तावण पयस रावता, पूण मूर्ख आपणाक जाय तशें करता आनी पर्वा नासतना चलता. शाणो मनीस जागृत आनी वायटा तावन पयस रावता, मूर्ख आपणाक जाय तशें करता. तर शाणो मनीस कोण? तुमी आनी हांव. आमी शाणी कित्याक? आमकां पवित्रत्मान मेळ्ळा. पवित्रत्म जणवायसो बुदीसो. पवित्रत्म आमकां तर ना तर आमकां जणवायी ना. तर भाव भयणीनो, सांपावल आमकां सांगता, खंयच्याय तरेचें वायट आसा तें पयस करात, तें पयस करात म्हूण सांगता. आनी निमाणें तो सांगता, समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजूच्या येण्या वेळार तुमी सगळेंच प्राण, आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले तुमी जायात म्हूण सांगता. तर भाव भयणी उडास दवरा, प्राण, आत्म आनी कूड निर्दोशी. तर हे आमी सांबाळूंक जाय. आमकां प्राण दिला, स्वास दिला, आत्म दिला, कूड दिला. तर ही आमी सांबाळची आमचो कायदो जावन आसा, सांबाळचो कायदो जावन आसा. देखून आमी आयकल्लें पयलें वचप आनी आयचें किर्तन उडास आमी हाडया. प्रवादी इजाया कितें म्हणटा? हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो आत्म म्हज्या देवा थंय उल्लासतलो. मरी तेंच म्हणटा,
मरे कितें म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवी घेता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोगती संतोशान उरता. सांग पावली आमकां हांवें सांगता, खुशाल बरी जाया, संतोश जाया पावात भाव भयणीनो, संतोश खुशाल बरीत समाधान शांती सगळें देवाचें देणें, तें आमी सदांच पाळूंक जाय. तर आमी एक नदर घालूंक तर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर सांज हांव भावचिस्त. ताका कित्याक देवान विसलो, ताका कितें सांगलें देवान, ताका कित्याक धाडिल्लो, देखून आयचें वसप आमकां सांगता. जुआमचो शुभ वर्तमान पयलो अध्याय सो आनी सातवी वळ. देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो, तो कित्याक आयिल्लो, तो जुवांव साक्ष दिवच्याक. परन्या तेस्तामेदांतलो तो निमाणो प्रवादी, ताच्या उपरांत प्रवादी ना, ताच्या उपरांत नवो तेस्तामान सुरू जाता जेजू थंय. तर तो साक्ष दिता आतां, उरल्या सगळ्या प्रवाद्यांनी जेजू विशीं सांगिल्लें आसा, तो येतलो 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 म्हणून. पूण जो हांव बावतिस्त त्या वेळार आसा खुद, ताचें मिसांव सोंपता, ताचें प्रवादपण सोंपता, आनी जेजूचें प्रवाद ताचें मिसांव सुरू जाता सोडवणेचें काम. आतां तो कितें सांगता, ताका ताणें करचीं कामां, ताणें जिवन सुद्दां प्रसंग आयकून जुदेव ताचे लागीं धाडटात, ताचे याजकांक लेवितांक इसारा ताचे लागीं तो कोण म्हणून. आनी ताणें येवन ताका विचारिल्लें जुआंकू, तूं कोण, तूं कोण? आनी ताची जवाब, हांव क्रिस्त न्हय, हांव क्रिस्त न्हय. स्वमेची वाट तयार करता करात, नीट करात म्हणून अरण्यांत भोव मारतलो एक ताळो. पळया भाव भयणीनो, तूं कितें सांगता, हांव क्रिस्त न्हय. खंयच्याय तरेचें वडपण तवलयना, गर्व ताचे थंयना, कालतेपण ताचे लागीं आसा, हांव क्रिस्त न्हय, हांव तो बसायल्लो सोडवणदार न्हय, हांव एक ताळो मात्र अरण्यांत भोव मारचो. अरण्यांत भोव मारल्यार कोणाक आयकता, रूख झाडांक म्हण जाती मनीस थंय ना. देखून हांव एक ताळो बोब मारता हांगा, जायतीं जाणां म्हाका आयकना, कोणाक आयकूंक आसलें तीं आयकनात. हांव एक ताळो अरण्यांत बोब मारचो म्हूण तो उसारता. तर भाव भयणीनो, तर तुमकां आनी म्हाका आपयलां साक्ष आनी जिवच्याक, साक्ष आमी दिवच्याक. देखून ही आमी समजूंक जाय, साक्ष आमी दिवची कशी. देखून तुमी साक्ष कशें दिवयेत, खंयच्याय तरान तुमी समजया, पूण साक्ष तुमी दिवंक आसा. दंडीरवे आमचे मोगान तुवें दिल्ले, भेटोन दिता जेजू सोमया सवे, तुजो मोगी आयता आमकां जावे ठयता, खुशी तुजी पाळूंक बोल मागता. भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पोती देवपाक मानतात असलें जाव म्हूण म्हाका बलिदान आपल्या मोगाळ बापा, सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या गणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय, आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक वांटो दी, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस परत उबरता. सर्वेस पोराक आमच्या देवा दीन वासुया, ओय अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, स्वर पदवीधर आनी सस्नाच्या देवा, सब काळे आनी सब थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो, तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें, उतरा वरत्या मोगान आमकां मेळतावन ताका सांबाळ्ळो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतो ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबे संतोशान तयार जावच्या,
ताणें आमकां फावो केलें. तूं आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली, ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावन वाकडणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर सर्गीचो दळबरा सांगाती, तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवीत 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 दळबारां सुसवेस भोतू सरकानी संसार बोला तुजा वै बाबा तुजा वै बाबा. ओ सरकी तुकाचे ओ सरकी तुकाचे ओ सरकी तुकाचे सर्वेस पराचे नावे एता ताका जे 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 जे. ओ सरकी तुकाचे ओ सरकी तुकाचे ओ सरकी तुकाचे. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. हांव जावं ती आमकां आमचे असे म्हणजे क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कशेन कस मरून सुसंकपेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेत मनशां बसप तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगळ परगटूया तुझ्या कोर्सानी पुनर्जीवन पोणावो मी, तुवे आमकां सोडयलाय समिया संसाराच्या सोड भंगार आमची सर्वण कर. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता. हांव आनी हो जिवीत असो म्हणो आनी चडमेळची काल तुका समर्पित. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कोणा रोग सेवतेला आमी समेस्तां पवीत आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. हांव सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण असो बरो सोदरो मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुलत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टा गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर, आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे मये संगती सांसुजती सोपती बगेवन धर्मता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्सांच्या सुखान आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित आत्म्याच्या एकपणान स्वर पदवेदार बापा स्वर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सदांस कुशल बरी जावंक जाय तर
हर एक दिसावाक अर्घां दिवंक जाय तर भाव भयणो देवाच्या राजांत आमी जिवंक जाय ताची खुशी आमी करूंक जाय आमची आपोणेतेंच देखून हेंच मनांत धरून सगळ्यां खातीर आमी मागोन जेजून शिकयल्लें मागणें सांगता म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजे खुशी सगळ्यांत जावं तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां भगोस आनी आमकां काडलें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करुणा जिवितां सबस काय आमकां दी स्वर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्त हेणें बरवचन अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदका कुर्तीन स्वरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतली वाटय श्रीमान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुतांक मेळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजो जिता राजव चलयता आयज सस्नाच्या सस्नाक स्वमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात क्रिस्ताची शांती तुमकां देवाचे शेरीजे संसाराचे पाप काटतेले आमची काकुतक आमची काकुतक देवाचे शेरीजे संसाराचे पाप काटतेले आमची काकुतक आमची काकुतक देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी होस्तो जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी आमची सडवण केल्लो आनी आमी साक्षांत जिवंच्याक आमकां आपोवणें दिल्लो आमी ताची करी साक्षांत जिवंच्याक घटाय मेळच्या जेवणाक पयले आमी सगळीं सुभागी सोम्या मोच्या देवा दरिया मोच्या राया आशेव रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका जीवो बोंडो हांव सरकीस सस्ती जिवे दिवस सो कोण कोण मोजी सता तो दादोशी सातर सस्ताची जे तोलो सोम्या मुच्या देवा दरिया मुच्या राया आशिव रावला सेवच्या तुका गळाय करी नाका भिवकऱ्यांक अशें सांगा धीर घेयात भियो नाकात आबळे तुमचो देव तुमची सोडवण करूंक येता प्रार्थया कनवळ्या बापा ह्या तुज्या देवीक देवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटोव आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं
हे आम्ही मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. सर्वेस्पा तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे वड उपकार. तुझ्या दिव्याते हावे सज्जा दिसोम्या तेल मोजा दिव्या दिमोजा दिव्याते हावे सज्जा फावो कर सज्जा काके पोल्या गव्या होसाना गव्या होसाना रायाचा गव्या होसाना गव्या होसाना गव्या होसाना राया दिमुच्या काळजात मोग सेवा करचा दिसोम्या मोग मोच्या काळजा दिमुच्या काळजात मोग सेवा करचा सेवा करूच्या काके पोर्या.